देवान रचलेल्या हर एका रचनेक उजवाडाची गरज आसा वय मू, वाऱ्याची गरज आसा वय मू, उदकाची गरज आसा वय की न्ही, मातयेची गरज आसा वय की न्ही. आता हे वारें म्हणटाना, उदक म्हणटाना, उजवाड म्हणटाना, माती म्हणटाना हर एकल्याची गरज आसा म्हणटा आसतना हांगा तावनूस हें सत तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जायचें. हांवें केदाळे कोणा कडेन उलयल्ल्या वेळार सांगचें, तुवें सेवचें वारें तेंच सायब, हांवें सेवचें वारें, तुवें पिवचें उदक तेंच सायब, हांवें पिवचें उदक, तुवें आसा त्याच उजवाडांत आमी आसा त्याच. मागीर कित्याक ही जात कात, कित्याक हो धर्म, कित्याक व्हड आनी ल्हान, कित्याक दुबळो या ग्रेस्त, शिकपी अशिकपी. आमचो जीव आसूंक रगत क्रिस्तांवांचें जाता, हिंदुवांचें जाता, मुस्लिमांचें जाता, दुबळ्यांचें जाता, ह्या ग्रेस्तांचें जाता, शिकलेल्यांचें जाता, शिकनासलेल्यांचें जाता न्ही गी. मागीर आमी इतले पिशे कित्याक जाल्या? कित्याक म्हळ्यार आमी सत नांव देखून. देखून आज जेजून आमकां सांगलां सता वरवीं स्वतंत्र जाया. कोणा वरवीं स्वतंत्र जाता आमी? तुम्ही सत जाणा जाताले तर सत तुमकां. आज हांव तुमकां सांगता, ह्या सतान म्हाका सुटका दिल्या. देखून ह्या संवसारांत जीव हांव मनशान केल्ल्यो खंयच्यो रिती रिवाज्यो, धर्म, कायदे, कानूना, ह्या जात कात धर्म हांव पाळिना. कित्याक तातूंत कांयच ना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक मनीस जाल्ल्या सर्वांक संपूर्ण तरान जिवीत दिवंक शकलो आसा. ताका वळखा. आतां कोण म्हणल्यार आज आमकां कळटलें. देखून आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता इसायाच्या बुकांत वचो 60 वळ पयली कितें म्हणटा का, आयसाया 60 वर्स 1. जेरुसालेमाचें वैभव. तुजो वैभव. आतां जेरुसालेम सोडा थंय. तुजो वैभव. आतां तुकाच तुज्या जेरुसालेम चिंत. तुजो वैभव चडा जाय, वाडा जाय तर उठ उठ. परजळीत जा. उठ म्हळ्यार हांगा उठा नाकात. संवसारान न्हिदलाय तर, संवसाराच्या गुलामपणान न्हिदलाय तर, पथकाच्या काळोखान न्हिदलाय तर, ना समजून या अज्ञानांत तूं न्हिदलाय तर, खंयच्या पितेसपणान तूं न्हिदलाय तर. कित्याक एका काळार हांव तूं संक्रांती आसलो, पितीसपणे आसलें, काळोखे आसलें, बाताके आसलें, मात्र न्ही संवसाराचे रिती रिवाज कायदे कानूना म्हणून गुलामपणान ते आसलो. आसाय तर देवाचो उतार म्हणटा उठ उठ परजळीत जा. आनी परजळीत जा. आमी केदाळ परजळटा, काळोखान की उजवाडात? तरी परजळ जाय जाल्यार तुमी काळोखाक वसाची की उजवाडाक येची? अळे तुमी सांगतात. आमी परजळा जाय तर उजवाडाक जाय वय मू. काळोखान रावल्यार आमकां परजळ कितली सोबीत न्ही गी. सोबायाची बावली तूं जाल्यार काळोखान तूं सोबताय.